वास्को बेळबाई श्री खापरेश्वर मंदिरात भगवान खापरेश्वराचा 22वा वर्धापन दिन भक्तिपूर्ण वातावरणात साजरा करण्यात आला. या प्रसंगी संस्थानचे अध्यक्ष उमेश शिंदे यांनी मंदिराचा 125 वर्षाचा इतिहास सांगत पूर्वी लहान असलेले मंदिर आज भव्य स्वरूपात उभे राहिले असून नवीन मूर्तीची स्थापना करण्यात येणार असल्याचं नमूद केलं. वर्धापन दिनानिमित्त परिसरातून पालखी मिरवणूक काढण्यात येणार असून भाविकांनी दर्शन घेऊन महाप्रसादाचा लाभ घ्यावा असं आवाहन त्यांनी केलं. पारंपरिक पद्धतीनं मंदिरात 5 दिवसांचा धार्मिक कार्यक्रम आयोजित करण्यात येतो. देवस्थान असा कमीत कमी 125 वर्सां जाली. तेन्ना आमचें देवस्थान ल्हान आसलें, सो आतां आमी तें देवस्थान अशें केलां की वास्कोन आमचें नांव आसा सद्या आनी भावीक खूब येता हांगा. आयज आयतार आसल्या कारणान मातशी गर्दी कमी आसा, पूण आयज सगळे ऑफिसां बंद आसा, पूण हळूहळू गर्दी वाडटली. आनी आतां आमी स्थापना करून आतां हें वर्धापन करता लास्ट 22 वर्सां जालीं आनी हें 22वें वर्स. आनी 22व्या वर्सान आमकां अशें कळोन येयलें की लोक आमकां म्हणटा की तुमची सेवा जाता तशी वास्कोन आनी अशी खंयच सेवा जायना. आनी आमकां दिसता की लोकांकूय दिसता की लोक हाडून बरें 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 आमकां कड्डान बिड्डान दिता. जे वर्धापन आमी हें करता तेन्ना आमचे महाप्रसाद आसता. महाप्रसाद आमकां कांय इकचें हाडचें पडना, सगलो लोकूच हाडून दिता. आनी ते तेंच्या लोकांच्या विश्वासान जे भावीक आसा तेंच्या विश्वासाचो आमी आतां फुडें चलोन केल्ले आसा आनी सगळे आमचे बरे भशेन सगळे सण जाता. तशेंच आतां ही आमची पालखी आतां 3 वाड्यार भोंवता. ओरुले 4 वाड्यार भोंवता. बेलाबाय, ओरुले, मेस्तावळ आनी ड्रायव्हर हिल. ही अख्ख्या घराघरांनी भोंवन वाड्या वाड्यार भोंवन आमची कमीत कमी 1.5 ते 2 जाता देवळान पावता. म्हणजे तेज्या उपरांत आरती जावन ते मागीर सांगणें करता आनी तेज्या उपरांत आमचो वर्धापनाचो दिन आयज सोंपता. तसो मागीर आमी दुसरे दीस आमची एक महापुजा आसता सत्यनारायणाची. ती फाल्यां सत्यनारायण पुजा फाल्यां 3 दवरलेली आसा. समज कोणाक तुमकां दिसता येवपाचें सगळ्यांनी येवन आमचो तो सत्यनारायण पुजेचो महाप्रसाद घेवन आशिर्वाद घेवन आशिर्वाद घेवचो. तो होळयेचो आसता. ते आमचे 5 दीस कार्यक्रम आसता. हे फक्त आमचे वर्धापन आनी 5 दिसांक आमी पयले जी होळी करता, होळी हाडटा, होळी पुरता भुरगे वाड्यावयले सगळे भुरगे वास्कोचे लोक येता. आनी ही होळी तशी जाली 100 वर्सां क्रॉस जाली आमी जी होळी करता. ते होळयेक येवन आमचो होळयेचो मेन उत्सव आसा. तेका कमीत कमी 5 दीस आमचे प्रोग्राम आसता. 5 दिसा होळी 5 दिसा प्रोग्राम जाल्या उपरांत मागीर आमचे मे म्हयन्यान शिरगांव जात्रा जाल्या उपरांत आमचे वाडवळ आसता. ते वाडवळ जाल्या उपरांत आमी सगळे मागीर आमचो प्रोग्राम सोंपता.